Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. 41 वर्षा झाली शेता रोयता, मात फाटली 3-4 वर्षा पावसाचे उदक तुमून भात इबाडटा. ते भायर सरकारच्यो सबसिडी पावना म्हणून हार्वेस्टिंग माकनावाले 100% पैसे घेतात. ताळगोच्या शेतकऱ्यांच्यो कागाळी. सरकार भाताक दिता तो रेटूय खंय परवडना. सरकारान लक्ष घालून पारंपारीक शेतां सालवार करची. बिल्डरांक लाडची न्ही म्हणून उलो. ह्या वर्सा कशें आसा, बरें पडलां काय? ना, ह्या वर्सा सामकें लुकसाण पडलां. कित्या खातीर? पावसाचें उदक उरलें, उदकाक वाट ना वचपाक, सगळें ब्लॉक आसा. केन्ना अशें जालें, व्हडलो पावस मदीं पडलो तेन्ना काय कशें कितें? पयलेच पावसार आमी पयलेच रोयता आमी मेच्या म्हयन्यान. मे आमी जुलयान रोपलेले तेन्नाच आमकां पावस चड जालो आनी आमचें दुसरें. मागीर परते लायले? परते ना, ते नडोन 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 ताका सालवार केले. ओके, आतां उदक भरता पळय तेन्ना तुमी कितें केल्लें? उदक बसपाक कांयच करूंक मेळना तशें आमकां. ह्या 2-4 वर्सां उदक भरता जाल्यार उरना. आतां तुमी इतलीं वर्सां हें करता भात काडटा, तर ह्या वर्सा आनी आदल्या वर्सान कितें कितलो फरक आसा? पोरूय अशें जाल्लें, पोरूय बुडलेले. 2-3 वर्सां जालीं सामकें बुडटा. थ्रू गव्हर्मेंट तुमी कितें ट्रॅक्टर आनी भात? गव्हर्मेंटाचें कांय ना, आमकांच करता आमी. गव्हर्मेंटाचें कांय तुमचे तुमी प्रायवेट अशें कितले तशें पे करता? कशें हिशोब करून गेल्यार 2 लाखा दिसा 400 रुपया घेता एक कामेरे दिसाक. 15-16 कामेरे लागता दिसाक. मागीर नडपाक जाय 7-8 जाणां. आतां ते कातरूंक जाय, कातरूंक मिशिनांक आतां 2,100 रुपया दिल्या मिशिनांक हांवें म्हाजे हाडपाक. मागीर कितें उरता तसो 10,000 वयर खर्च येता. आमकां येवन खूब कमी जाला, 2-3 खाली जातली. हीं शेतां रोवन कोताक येना, कारण कितें आहा, ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हारग जाल्ल्यो आसा. आमकां हितून कांयच मेळना. पूण कितें आसा, आमी आतां हें करून येयल्लीं आसा. आमी हांव आतां 60 वर्सां जालीं, म्हाका आतां 70 वर्सां जालीं. पूण कितें जाला, आमकां ज्यो वस्तू जाय त्यो ना, मेळना. आतां जर आमी आतां जर भाजी लावंक वचत, आतां मिशिनां ना. मिशिनां हाडूंक वचत तें म्हणटा कितें हांगा धाडला थंय धाडला. हेजे म्हणजे आमकां कांयच करूंक शकना. बरें हेचेर भात हें कितें आहा, आमकां जेवण इल्लें जाय पडटा. पूण तेजो हें आमकां फायदो मेळना कांयच. हें कितें बरें, सरकार आमकां कांय दिवंक दिना. म्हणजे कितें आहा, हीं शेतां जीं आसा तीं दुसऱ्यांच्या नांवार आसा आनी काम करता आमी. आमकां तेजून बॅनिफीट कांय ना. आमी आतां रोयता, आमकां जाता तो पर्यंत करता. आमकां प्रोफीट हितून कांयच उरना. हें आमकां तरी पूण आमी कितें करता तरी पूण आमी आतां करून येयल्ल्या म्हणून करता. ही गव्हर्मेंट पळय आमचें पळय हें प्रोक्योरमेंट ओत्ता, इट इज अ पीनट. भिंगटांची रेट देखून बरी आसतली पूण आमच्या भाताक रेट ना. आमचो मेहनत पळोवन गव्हर्मेंटान एटलीस्ट आमकां ही सबसिडी आनी हें पळय रेट आहा भाताची ती वाडोवन पूण दिवपाची. कित्याक लोक लेबर म्हारग जाला, सगळें म्हारग जालां, मॅन्युअर हें तें म्हारग जालां, प्लस मिशिनरी भायरसाण हाडटा. गोवा गव्हर्मेंट आमकां हॅल्प करना. गव्हर्मेंट सबसिडी दिता पूण ते ट्रॅक्टर चलयता पळय ते आतां सांगता आपल्याक 3 वर्सां जालीं सबसिडी येवंक ना. तो म्हणटा हे फावटी आपूण तुमकां फ्री सबसिडीचेर घालना. ऑन द कॉन्ट्ररी, गव्हर्मेंटाचें हें कितें आहा इंटेन्शन्स बिल्डरांक हाडून लँड दिवपाचें. एग्रीकल्चर लँड तुमी बिल्डरांक दिता. आय वूड आस्क द गव्हर्मेंट टू कन्सिडर आर अपील एटलीस्ट थ्रू दीस मिडिया दॅट रेज द मिनिमम मार्केटींग प्रायस एन्ड एटलीस्ट गीव अस सम बेनिफीट. यू ऑल से यू ऑल आर गिवींग अस सबसिडी, बट द पीपल हू आर सप्लायींग अस ट्रॅक्टर्स हार्वेस्टर्स दे आर सेईंग नेक्स्ट इयर वी मे नॉट स्टॉप, वी मे स्टॉप. You have to pay full amount. Why? Because government is not paying us the subsidy.